देव बरे सास देऊ. आयज तुम्ही जाणान आम्ही उलो मारलो आणि कित्याक आम्ही जमला पळय हिंगा जो आमच्या आयज हिंगा जमो जावपाक एक कारण ते तुम्ही सगळ्यांनी गोंयकारांनी आयकलें जातलें. आयज आम्ही धर्म पळय नासतना जात कात पळय नासतना आम्ही गोंयकार सगळे एकठांय जाल्ले कडेन हा. आदी अख्खी गोंय जायती कंप्लेनां जाली, प्रोटेस्ट जाले आणि आयज ताका गोंयच्या साहेबाचेर जी पोजडी उतरां उलयल्ली, गोंयच्या साहेबाक आमचे टेररिस्ट म्हटलेलो, जो आमी सगळे क्रिस्तांव न्हू सगळो अख्खे गोंयकार तोच अख्ख्या इंडियेचो आमचो लोक मानता ताका, तो आमी निशेध मारपाक म्हणून केल्लें. ते आयज त्या मनशाक तेणी धरून हाडलो, तेजें नांव लेगीत घेवपाक म्हाका येना. आयज आमकां केल्ली संकट येता ती आमी आमच्या गोंयच्या साहेबाच्या फुड्यान आमी मांडटा. जायते तेणे हेच्या आदी मिलाग्री केल्या आणि गोंय आमचे समायिल्ले कडेन आहा. तशेंच आयज इतलो संकट येयल्लो जी आमची कॉमनल हार्मोनी आसली पळय ती भायलो लोक येवन भायलो देशांतलो इंतूरलो स्टेटींतलो येवन आमच्या गोंयांत दिसपट घातली आणि तेका सांगात दिवपी आहात आमचे तेंचेरूय उजवाड घातले म्हणून त्या आमच्या सांफ्रासकान मागता. आणि आमी येयल्या जे आमी मागणी मागलेली ते आयज पुरो जाल्या, पण उरलेली मागणी आहा पळय ती आमचे आयज ज्यो आतां कंप्लेन केल्ल्या कडेन आमच्या चिमुलचे सांताक्रूजचे आणि मेर्शेचे अरिबांदार सांतान कुर्का तो हितून कंप्लेन दिल्ल्या कडेन आहा आणि कितें तेणी मागणी मागला ते आमी तेजे हितून त्या कंप्लेनाचो आमी हांवें कंप्लेन दिल्लें तें जायती कंप्लेन आयिल्ले कडेन आहा, पूण येतली आमची दुर्दशा जायना म्हणून नाका म्हणून आमी आयज सुशेगाद शांतीकायेचे आमी क्रिस्तांव और आमी गोंयकार म्हणून आहा. केन्नाच आमी कोणाच्या धर्माचेर आड येना न म्हणून आमी केन्ना खंयच्याच धर्माचेर तकलाय करना. त्या लायज आता फादरानूय सांगल्या आमी जे कोणी केला ते आमी बोक्षीचे केन्ना दुसऱ्या कोणाचेर उलयचे दुसऱ्या धर्माचेर उलयचे न्हू. आमच्या कित्याक संकट येयला तो आमी आमच्या देवाच्या फुड्यान घालून आमच्या सांफ्रास्काच्या फुड्यान घालून आमी हे बोक्षाण दी. पूण त्याच फुडें येतले हेच्या फुडें ना जावपाक म्हणून आमच्या गव्हर्मेंटा कडेन जे आमचे वडील आहा तेंकाय बुदून हे गोचे हेतले ना जावपाक आमी केन्नाच गोंया पळोवंक ना हेतले जाल्ले पळय ते. हांव मागता आयज जायते आमचे बरोबरी स्पिकर आसतले, जायते आमचे उलोवपाक आसतले, सगल्यांक आमकां मातशें हें जावचें ना, ते थोडेच आमी उलयतले आनी मागीर तुमच्यांनी प्रेस बायट डे येता. हांव पयलें आमचो हें मागता ओल्ड गोवाचे सरपंच तेणे आपणाची एक दोन उतरां सांगची. मेघा पर्वतकर सरपंच आमची. सगळ्यांक गुड इवनिंग. आयज आमी सगळीं जाणां जमा जाल्ले आसा, तुमकां सगळी खबरूच आसतले. आमी हांगा सगळीं जाणां भाव भयणी भशेन रावता. आमची जी आमची हार्मोनी आसा ती डिस्ट्रॉय करपाक जे स्टेटमेंट दिल्ले आसा ते सारखे दिल्ले ना. आमी जशी रावता तशीच रावया आनी आमचो सदांच तुमकां सपोर्ट आसा. आनी त्या तरेन आमचे सगळी पंचायत तुमच्या बरोबर आसा. सदांच आमी तुमकां हेल्प करता आनी सदांच आमी तुमकां सदांच सपोर्टानूय आसतले. जे कोणी कितें स्टेटमेंट दिल्ले आसा टोटली रॉंग स्टेटमेंट दिल्ले आसा. आमकां सदांच आमकां खबर आसा हांगासर जे पांय पडून आमी वयता फुडें ते आमचे जाल्लेच आसा आनी आमकां ह्या देवाचेर गोंयच्या साहेबाचेर भावार्थ आसा आमचो. जेन्ना आमी हांगासर आसा आमी गेल्ली कितलींच वर्सां आमी हांगा पळयता जेन्ना आमी कितें मागता देवा कडेन तें जाता आनी आमी ती मागणी पुरी करता देवाक दिवन जे आमी मागलेले आसा ते आनी आमी फुडें वयता. अशाच तरेन ह्या पयलीं आमकां सपोर्ट देवाची आमचेर हें आसलेली विश्वास आसलेली ह्या आनी आतांय आसा. आमी अशें म्हणना की आमी हें करता सगळो देव एकूच आसा आनी तुमी आमची भावंडां आसा. आमी केन्ना तुमकां दुसऱ्या भशेन आमी वागयना. एक जाल्यार आमी एके बरोबरूच आमचे बरोबरूच आसा त्या भशेन आमी तुमकां वागयता. इतलीच म्हाजी दोन उतरां सांगून हांव सोंपयता म्हजें म्हणणें कितें आसा तें. आनी हांव सीएमाक हें करता रिक्वेस्ट करता हें जें पळय जाता तें मातशें तुमी हेजेर नजर घालची आनी एक जें कितें घडटा तें तुमी पळोवन घेवचें कशें कितें तें.
आणि आता ताका धरलेलोच आसा. तुम्ही ताका दाखोवचो. हांगा विजिटींग कितलेच लोक हजारांनी दिसाचे दीस येता आणि आमच्या वर्सा वरास हांगासर ओल्ड गोवान फेस्त जाता. त्या टायमार तरी हजारांनी न्हू करोडांनी लोक येयल्ले आसा. आणि ह्या पयलीं आमचे एक्सपोजिशन जाल्लें आसा ते सारखे लाखांनी करोडांनी पावल्ले आसा लोक हांगा विजिटींग करपाक. कित्याक तांकां विश्वास आसा म्हणूनच. आणि असले नाका जाल्ले स्टेटमेंट दिवन आमचे पळय जे आसा हार्मोनी आसा ती डिस्ट्रॉय करप न्हू. आमी पिसफुल्ली रावता. आमी गोंयकारां आणि आमी गोंयकारां म्हणून आमी आमचेर प्राउड फील करूंक जाय. देव बरी सांज दिवं. देव बरें करूं सरपंच. आता आमचो चिंबोलचो गोविंद बाब 2 उतरां सांगतलो. गोविंद बाब आमचे दोनूच मिनट आमी घेया. आमी सगल्यांनी आमी जाणा सगळ्यांक आमी मागता सगल्यांनी 2 मिनट उलोवचें म्हणून. सगळ्या माझ्या गोंयकार भावांक नमस्कार. तुम्ही जाणा आता ह्या दिसांनी गौतम कट्टर हो जो मनीस जो आसा तेका ह्या RSSन आणि BJPन ही जी आमची कॉम्युनल हार्मनी जी आसा गोंयांची डिस्ट्रॉय करपा खातीर पेरलेलो आसा. कित्याक दॅट इज देअर पॉलिटिकल गेन. आणि एका गोंयचे जे प्रशासन जे आसा गोंय जे सरकार आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत कितेंय म्हणू आय वॉज ऑल्सो ऑफिसर. जेन्ना असले प्रोग्राम गव्हर्मेंटाचे प्रोग्राम जाता मावीन आसा ते मागीर संकल्प आसा मागीर थंयचो तो आमदार आसा यांच्या मुखार जेन्ना तो मनीस आसा तो आमच्या गोंयच्या साहेबाचेर जेन्ना उलयता कळ्ळें न्ही तेन्ना ताका भितरसून पळय हांवें आतांच म्हटलेलें आसा की जेन्ना 51,000 ताका मानधन दिता तेजे येवपा वचपाचो विमानाचो खर्च करता सगळे तेजी बरदास्त दवरता हेचो अर्थ कितें जाता. हेज्यान पयलीं हो मुतालीक नांवाचो आनी असोच आमच्या मदीं विश पेरपी मनीस फाटल्या तेन्ना मनोहर पर्रीकराच्या टायमार हांगासर हाडपाचो प्रयत्न जातालो. पूण आमी म्हटलेलें कितें नाका हो हांगासर आमच्या गोंयकारां मदीं विश पेरतलो. त्याच प्रमाणे हो जो आता गौतम खट्टर जो आसा तो आमच्या मदीं आमची जी कम्युनल हार्मनी आसा ती ब्रेक करपा खातीर एका कितें केलो प्लांट केल्लो आसा. हितून हांगा जो सेंट्रल गव्हर्नमेंट जो आसा मोदी आसा शहा आसा ह्या सगळ्या लोकांचो एका सगळो पाठिंबो आसा. हेचे कारण इतकेच आसा तांकां खबर आसा येतार ते 27चें इलेक्शन जे आसा 240च्या क्रॉस ते जावचे ना म्हणून तुमचे महिलांचे सुद्दां जे कितें आसा 23 तुमचे महिला आरक्षणाचे बिल पास जाल्ले ते कित्याक दिना. आतांच कित्याक परतून बिल कित्याक काडटा हे तुमी सगळ्यांनी आमचे हिंदू म्हण आमचे कॅथलीक म्हण मुस्लीम बायलां जी आसा हेंच्यांनी समजुपाक जाय. हांव पॉलिटिकल काय उलयना पूण आमचो जेन्ना हेजो कॉन्स्टिट्युशनल रायट जो आसा हो आमचो मोदी सारको आमचो प्रायम मिनिस्टर आमकां बिट्रे करता आनी आपली सरकार येवपा खातीर 850ची जे तरतूद करता हितून हे राजकारण आसा. हे असल्या मनशांक भितर हाडप कळ्ळें. तेन्ना रामाच्या नांवार केले आता हेच्या नांवार करपाचे. तेन्ना सगळ्या गोंयकारांनी आमची जी शांतताय आसा आमचो जो एकवट आसा तो बिगडोवंक दिवप ना. आमच्या प्रत्येकाच्या गोंयकाराच्या रक्तान आमच्या साहेबाचो DNA आसा हे लक्षात दवरा. म्हणून आमी केन्ना उलो मारता आसतना साहेबा म्हाका पाव खंयचो साहेब या पुलीस स्टेशनाचो साहेब न्ही प्रमोद सावंताचो साहेब न्ही अथवा मोदी साहेब न्ही हो गोंयच्या साहेबाक आमी गोंयकार जे आसा ते उलो मारता इतके आमी लक्षात दवरचे. देव बरें करूं. देव बरें करूं.